डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचे नोटिफिकेशन जाचेर आज क्लियर कट बरयल्लें आसा की 18/6/2022च्यान जे सरपंच आनी पंचायत आसा तांचो टेन्युअर एक्सपायर्ड जाता आनी फाल्यांच्यान 19 जुनाच्यान एडमिनिस्ट्रेटर आसा ते प्रत्येक पंचायतीचे तांचो जो पर्यंत इलेक्शन जाता आनी पंच आनी सरपंच परत निवडून येता तो पर्यंत तांचो पावर आसतलो आनी तांचो कारभार आसतलो। पूण नेत्रावळी पंचायती भितर आज अशी प्रकार घडप चालू आसा की ज्या नेत्रावळी पंचायतीची बिल्डींग 4-5 वर्सां कंप्लीट करून इनकम्प्लीट पोजिशन दवरली, इनॉग्रेशन करूं ना आनी आतां सडनली जेन्ना 2-3 दीस पयलीं घडामोडी घडपाक लागल्यो की तेन्ना जी पयलींची जी सरपंच आसा तिका अविश्वास ठराव हाडलो आनी नवो सरपंच तयार जालो आनी घाई गडबडी भितर आतां त्या बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन करपाचें थरयल्लें आसा आनी हें इनॉग्रेशन फाल्यां 19 तारखेक जावपाचें आसा। सो म्हाका सरकारा लागीं विचारपाक जाय की तुमी जे तुमचे नॉर्म्स आसा ते तुमीच आज मोडपाक मुखार सरल्यात, कित्याक आमी जशें ज्या सोर्सिसांतल्यान आयकलां की ह्या पंचायतीची इनॉग्रेशनाची नेम प्लेट आसा ताजेर सविस्तर सरपंच पंच हांची नांवां बरयल्लीं आसा। सो म्हाका गोवा गव्हर्मेंटा खातीर तशें माविन गुदिनो कडेन विचारपाक सोदतां की खंयच्या कायद्यान फाल्यां जेन्ना तुमी नेम प्लेटीचें इनॉग्रेशन करतले तेन्ना ह्या सरपंच पंचाची नांवां त्या हाजेर खंयच्या कायद्यान आसतलीं, कारण फाल्यां आयच्यान तांचो टेन्युअर सोंपता आनी फाल्यांच्यान नॉर्मल मनीस जातले। सो म्हाका एक विचारपाक जाय की आज तुमी हे कायदे जर तर पालन करपी मनीसूच जर तर हे कायदे उल्लंघन करपाक लागले जाल्यार आम जनतेन आज खंय पळोवचें। सुभाष फळदेसाय जे आज हांगचे MLA आसा आनी मिनिस्टर आसा तांकां हांव सांगपाक सोदतां, कालूय हांवें सांगिल्लें की नेत्रावळीची पंचायत बिल्डींग आसा ती प्रॉपर ना, तिचें पयलीं इन्स्पेक्शन जावपाक जाय। GSIDच्या अंडर ती बांदिल्ले बिल्डिंगेचें इन्स्पेक्शन जावपाक जाय, तर हायली करप्शन जालां, इन्फिरियर क्वॉलिटीचें वर्क जालां। अजून आज म्हणल्यार थंय लायटीचें कनेक्शन ना, ज्यो पयलीं लायट फिटींग केल्ल्यो त्यो टोटी वादळान लायटी आज पडिल्ल्यो आसात, थंयचें उदकाचें कनेक्शन ना। काल थंय चिखल आसतना आमी दाखयल्ले लोकांक, चिखल आसतना थंय पेवर्स घालपाचें काम चालू आसा जें आज 2 दिसांनी सुटून वतलें, ऑलरेडी पयलीं घाल्लें सुटून आसा। सो हें कित्याक हें सगळें आज हें चलना, हें कित्याक चलना? फक्त आपले जे कोण 2-3 सहकारी आसा ज्यांनी इलेक्शनाक आपल्याक मदत केली तांची नेम प्लेट हाजेर घालपाक तुमचें हें चल्लें आसा। आनी हे मनीस तरी कोण ज्यांची केसी जी सरपंच आसा ज्याची केस आज सुप्रीम कोर्टाक आसा, अजून आज फायनल रिजल्ट येवंक ना। हांव सरकाराक याद करून दिवपाक सोदतां की हांची केस डिस्क्वॉलिफिकेशन सुप्रीम कोर्टाक पेंडींग आसा। तशेंच हांचे क्रिमिनल चार्जीस आसा ते 4 वर्सां जालीं विदावट चार्जशीट